फादर आसा, सिस्टर आसा, सर आसा, सगळीं जाणां म्हणजे आयज म्हाका अशें फील जाता दिसार माय फॅमिली रोशन सर सारकें वळखता. आयज फॅमिली आनी आमचो सिद्धार्थ देव बरें करूं येवपाक खरें न्ही भरपूर बरें दिसलें. अशेंच बड्डे खातीर तेज्या बड्डे खातीर यू विल सी सम मोर इनिशिएटिव्स इन सपोर्ट ऑफ पब्लीक. कुमार जुव्यात अशें न्ही अख्ख्या गोंयच्या पब्लिका खातीर. थँक्यू. दर वर्सा आम्ही आमचे बर्थडेज असतात किंवा एनिव्हर्सरी असतात असे किती ना किती इनिशिएटिव्ह आम्ही करीत असतात आणि करीत रावतले आणि म्हाका खुशी भोगता. आनी आय वूड लायक टू थँक माय डॉग. त्याच्या खातीर हांव हांगा पावलें बिकॉज तेणी जर म्हाका इंजरी केली नासली जाल्यार हांगा पावचें नासलेलें. आनी म्हाका ह्या जे तेंचे फिजिओथेरपी सेक्शन आसा तेचे इन्फॉर्मेशन म्हाका तेच्या खातीरच गावलें. बिकॉज हांव हांगा येयलें दोतोरान म्हाका ट्रीट केलें आनी मागीर म्हाका कळ्ळें अशें की म्हाका आयुर्वेदीक ट्रिटमेंट्स जाता, मागीर फिजिओथेरपी जाता, तेंचे लॅब आसा, आतां तेंचे आनी कितें कन्स्ट्रक्शन चल्ल्या सो दॅट बरी मेडिकल फेसिलिटीज आमच्या वाठाराच्या लोकांक गावतले. सो जेन्ना म्हाका कळ्ळें की इन्स्ट्रुमेंट कितें तांकां जाय म्हणून ते 2 वर्सां जालीं ते वेट करता कोण तरी तांकां हेल्प करतले म्हणून. सो म्हाका दिसलें की हांवें हें करचें म्हणून आनी लकीली ते इन्स्ट्रुमेंट आमकां गावले सुद्दां ऑन टायम. आनी हो ओकेजन आसा आमची वेडिंग एनिवर्सरी. सो हो दीस धरून आमी तेचें इनॉग्रेशन केल्लें आसा आनी आय होप की जे पेशंट्स येता तांकां बरी ट्रिटमेंट गावतली. बिकॉज हांवें आयकलां की फिजिओथेरपी ट्रिटमेंट जी आसता ती खूब म्हारग आसता, लोक एफोर्ड करूंक शकना. लास्ट वीक हांवें एक न्यूज पळयलेली, एक लायनमॅन जो सद्या बेडार आसा, कितें ताचें नांव बसवानी कोलकार म्हणून, ताका तो आतां बेडरिडन आसा कित्याक तो पयलीं कोमान आसलो आनी ताची हालचाल जायना. फिजिओथेरपी जर ताका ट्रिटमेंट गावली जाल्यार तो बरो जावंक शकता, उठून तो उबो रावंक शकता. पूण तेंचे कडेन इतले पयशे ना की ती ट्रिटमेंट ते घेवंक शकता. बिकॉज पर सेशन तांकां 1200 रुपये 1500 पेशंट दिवचे पडटा आनी ते तेंच्या कडेन जायना. सो असे कितलेशे पेशंट्स आसतले आमच्या वाठारांत सुद्दां आसतले. सो तेची मदत तांकां आतां जातली अशें हांव होप करतां. एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा ते तोली प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा सो विश्वजीत राणे कडेन जो हेल्थ आसा तेजे कडेन कितें अपेक्षा आसा तुमी एका अपग्रेड करपाक? जशें त्यांनी बांबोळीचे हॉस्पिटल अपग्रेड केल्ले आसा, बरे बरे ट्रिटमेंट्स अवेलेबल आसा, जी प्रायवेटान गावता ती ट्रिटमेंट्स थंय गावता. तशेंच जे प्रायमरी हेल्थ सेंटर्स आसता जशे आमचे हे कोल्लीचे आसा प्रायमरी हेल्थ सेंटर, तांकां बरे सपोर्ट करून तांकां जे जाय ती फेसिलिटीज दोतोरान प्रोवायड करून पेशंटाक ते बरे ट्रिटमेंट जावच्या खातीर तेणी तांकां सपोर्ट करचें तेंचे कडेन मागता. बिकॉज हो जो स्टाफ आसा हो खरेंच डिफरंट आसा. एकूच प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा जे हांवें विजीट केला, बाकीचे म्हाका खबर ना. आय डोंट हॅव एनी आयडिया हाऊ दे आर. पूण हांगा येयल्या उपरांत तेंची इन्फ्रास्ट्रक्चर पळयल्यार म्हाका अशें दिसता की तांकां मोटिवेट करचें आमचे हेल्थ मिनिस्टर आनी तांकां बरें काम करपाक खंय तरी उमेद गावतली. सो अशें हांव मागता की तांकां जो सपोर्ट जाय तेंच्यांनी तो करचो.